देवान भिजलो एक याचक जावन दिलें तुमकां एक व्हड मिसाल शिकूंक लोकांक तें लिसाव मनशा मोदे मनशा देवान भिजलो एक याचक जावन दिलें तुमकां एक व्हड मिसाल शिकूंक लोकांक तें लिसाव याचक तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो जातूंक गोळी सांडलेल्या बकऱ्याचो संपय तुजें जिवीत अखेर पर्यंत देवान दिल्ल्या मिसाव कार्यान याचक तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो जातूंक गोळी सांडलेल्या बकऱ्याचो संपय तुजें जिवीत अखेर पर्यंत देवान दिल्ल्या मिसाव कार्यान मोगाळ गवळी बापानो याजक बापानो धार्मीक बाबा भयणीनो फिरगजकारांनो तशेंच दियोकोन आविलाच्या कुटुंबादारांनो वाड्यागारांनो सैरा देरांनो आईच्या ह्या याजकी दिक्षेच्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानाक तुमकां समेस्तांक बरो येवकार मागता मोगाचनो पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं आमी क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटिली जाता तरी एक याजक ताचे संस्करणे वरवीं क्रिस्ताच्या मिसावांत लक्षिल्ल्यान भागीदार जाता अशें लोकां मदें लोकां खातीर आनी तांचे तर्फेन देवाचें उतर परगटूंक संस्कार संभ्रमूंक आनी पवित्र सभेचे मिसाव मुंदरूंक जबाबदारी घेता आज जेजूचे मिसाव करूंक दियोकोन आविल वेगस आमचे समोर आसा देखून ताचे आनी ताचे आवय बापाय पासून आमची मागणी देवाक भेटोवया आनी तो क्रिस्ता सारको बरो गवळी जावं म्हूण मागया आतां आमी सर्व प्रवेश गिताक उबी रावया. तुझ्या
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसू. मुगाळ भाव भयणीनो, थोडा संतोषान आमी हांगासर आसा. पवित्र सभेंत एक याजाक मेळचो म्हळ्यार एक वर्तें बाग. केदाळा कळटा की म्हळ्यार आसलो फिरगज विगार खंयच्या एका कारणा खातीर फिरगज येता ताका वेचें पडटा, जावं मरणांत जावं इतर खंयच्याय कारणाक लागून. तवळ फिरगज रिती पडटना हांगासर कितेंच कार्यक्रमां जायनातल्या वेळार आमकां एक पाद्र्याप धाडा म्हणून लोक पराता. आमच्यो धार्मीक गरजो, प्रत्येक जावन आत्मीक गरजो सुदारसूंक आमकां सोमयाचे मणयारी जाय. देवान दिवचे मणयारी हस्कत तरी ताणें ताच्या कृपेन बळवंत करचें. तशें आज आमच्या भावाक देवान आमच्या मुखार दवरला, ताका आमी मोगान हांगासर आपोवन हाडला. ताच्या स्वंत कुशेनी तो आयला. हें सगळें दिक्षेचें काम वा ही रीत बऱ्या तरान चलोवंक आनी सारक्या रितीन ताणें सोम्याक आपलें समर्पण करूंक आमी ताचे पासत मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी विनती करासून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krishna
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुझे परजेक सलोवच्याक याजकांच्या मणी अर्पणाचो तूं उपयोग करताय. आज याजकपणाचे देणे दिवंक विंचून काडताय त्या तुझ्या पवित्र सभेच्या प्रधान याजकाक प्रधान सेवकाक तिरसणेन तुझे कुशेक कलती जावचे देणे दी. अशें आपल्या मणी अर्पणांत आनी जिवितांत क्रिस्तांतय तुका महिमा हाडूंक तो पावो जो तुजे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप. सरस्परचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पफसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक, कायद्यांक सुटका आनी बंदेत असलेल्या मुक्ती परगट करूंक, सरस्परचे कृपेचे वरस आनी आमच्या देवान पारीकपण घेवचो दीस परगट करूंक, रुदान करतल्या बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्या संतोष दिवंक, तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवंक, रुदानाचे मुस्तेके बदला संतोषाचे तेल दिवंक, निराशे बदला स्थितेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचे उतार हें. वर्गा परमाने ससना क्यासा. मेल्किसेदेकाच्या वर्गा परमाणे ससना क्यासा. मुझ्या समियाक सर्वेस पोरान सांगले बस्तू मुझ्या उजव्याक पाडवक तुझ्या पायां थळा हवे घालीस. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा परमाणे ससना क्यासा. तुझ्या रासवडकेचे पदवी सियोनाथा सर्वेस्पर तुका दितलो मना. तुझ्या दुस्मनावर रासवड चलय. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा परमाणे ससना क्यासा. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुझी पर्सा संतोषान तुझे सेवेक लागतेली. फांद्याच्या दोवा बरी हांव तुका जल्म दितलो. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा परमाणे ससना क्यासा. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा परमाणे ससना क्यासा. सांत पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वचप. आतां तुमचे मदें असलेल्या वडिलांक हांव ही बुधबाळ सांगतां. हांवें तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षीदार. फुडें उगडापी करूंक आसचे महिमेन तुमचे सवें एक वांटेली. तुमचे ताब्यान दिल्ल्या
देवाच्या हिंडाक सरया. देवाचे कुशेप्रमाणे ताची जतन घेया. पूण कायद्यांच्या बळान न्ही, बगार संतोषान तुमकां मेळोंक असो फायदो चिंतून न्ही, बगार काळजाच्या उदारपणान. तुमचे जतनेक दिल्ल्या हिंडाक तुमी कठीणयेन चलोवचे न्ही, बगार तुमीच बरी देख दिया. हाचे वरवीं श्रेष्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावच्या वेळार केदींच भावाना तसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडूंक पावतेल्यात. देवाचें उतार हें. Survispo तुमचे सोवे असो. सांजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेवण जाताच जेजू सिमा पेद्रू लागीं विचारूं लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता, हांचे प्रास सर तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जनाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जनाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजू ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेले आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळे जनाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जनाय. देवाचें उतर हें. दिवकोन आबिल वेगस तो ह्या वर्गाक फावो म्हूण रेक्टर बाब मानादीक जॉन्सन बेसपाक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन बेसपू ताका ह्या जागी वर्गाक विंचता. हे वेळी आमी संतोशान सोम्याक दिन वाचुव्या गीत गावंक आसतलें. तें जाल्लेंच बेसपाची शिकून आयकुव्या. Let him to be ordained priest please come forward. Deacon Avil Vegas. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this our brother to the responsibility of the priesthood. Do you know him to be worthy? After inquiry among Christian people,
and upon the recommendation of those responsible, I testify that he has been found worthy. Relying on the help of the Lord God and our Savior Jesus Christ, we choose this our brother for the order of the priesthood. सर्वांनी उबे राहूया, सम्यक दिन वाचूया, गीत गाऊया. दिन वाचूया तो बरो, सम्यक दिन वाचूया तो बरो, सम्यक दिन वाचूया तो बरो, मोगा परिमित सोकरो. सर्वांनी बसया. जेजू क्रिस्तातही म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक पावटी थोडे सेमिनारिस्ट गांवच्या लोकां कडेन विचारूंक गेले, आमकां याजकांची गरज आसा गी, आसा तर कसले याजक जाय म्हणून तुमी आशेतात. कसली सादी सवालां घेवन तांच्या लोकांची आशा आनी नदर खंयसर आसा, कशें ह्या काळाक कितें आशेतात तें समजून घेवच्याक हे भायसर गेले. आनी थोड्या घरांनी, थोड्या मानेस्तांक, थोड्या शिकप्यांक, सामान्य लोकांक आनी थोड्या उसल्या हुद्द्यार आसल्यांक तेणें भेटून तांणी दिल्ल्यो जापी सांगाता घालून हाडले. तांच्या पैकी एकल्या कडेन विचारल्या वेळार आमकां याजकांची गरज आसा गी म्हणल्या सवालाक त्या मानेस्तान अशी जाप दिली, आय डोंट बिलीव इन 3 P's. हांव 3 P हाका पत्य ना. ते कपटी, दे आर हिपोक्रिट्स. I don't believe in the police. I don't believe in the politicians. I don't believe in the priests. They are hypocrites. हांव पोलिसांक, राजकारणींक आनी याजकांक पत्य ना, कित्याक ते कपटी. ताची एकल्याची जाप तशी, पण उरल्यांच्यो जापी दुसऱ्यो आसल्यो. घरांनी कितें उलयतात, ह्या 4 जाण सांगाता मेळ्ळ्या वेळार याजकां विशयान कितें भासाभास जाता, ताचेर 1-2 अभिप्राय क्रोडीकृत जाता सांगाता येतात आनी ती आपणाची अभिप्राय कशें थोडे फावटी सांगचें आसता. आपुणूच चिंतून सांगलें हांव नेणा. तरी पूण याजक जातलो एकलो कपटी, देखून आज एक कपटी हांगा मुखार बसला आनी ह्या कपट्याक आज आनीक बरो व्हडलो कपटी जावंक ताका दिक्षा दितात म्हणल्या बरें जालें. सादारण त्या मनशाच्या लेखाक ताच्या जिवितांत कांय ताणें भेटिल्ले मणयारी याजक सिदानांत भायर भितर मुखार एक फाटी एक सांगचें एक हेळूद शास्त्र इकूद गाळा असलें कांय पळयलां जावयेत. तो कांय सक्तान फटवला म्हणून न्हय. आनी तशें सक्कड याजक भाग्यवंतपणानच जिणी 100% जियेतात म्हणूनय म्हाका धैर्यान सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेंत सबार ह्या दिसांनी बिस्प, कार्दिनाल आनी याजक पडल्यात, व्हडल्या व्हडल्या पदकांत पडल्यात आनी कपटपण आतांच्या संवसारांत दर म्हणूनय दिसता. पवित्र म्हणलो वेस पांगोरून, भाग्यवंत म्हणलो वेस पांगोरून देवाचे मणयारी म्हणून बेल्याक दाखोवन भितर पोकळेपण आनी एकच संवसार जियोवची कांय उणें नात मणयाऱ्यां पैकी. आनी तशें पवित्र सभेची कळबाण आनी तिबो मेळेपण चड आनी चड दिसते आसा. तितलें पुरो आसुनी वो एक तरणाटो कित्याक मुखार सरलो गाय याजक जावंक? दुसरी कांय वाट नातली गी, काम मेळटें ना गी, ह्या जे कुटाम बांदूंक जातें ना गी, कित्या बेश्टें तरी
आपलो वेळ शिकोंक आनी आपली जिणी सगळी जिणी असल्या एका जिणी रुपाक विंचली काय हें समजूंक आमी प्रयत्न करचें बरें. पवित्र सभेंत याजाक जाय. पवित्र सभेच्या सुरवेर तावन पवित्र सभेच्या आरंभातावन ह्या आरंभच म्हणयेत ह्या संवसारांत देवाचो पूत येवन ताणें 12 जाणांक सांगाता घाल्लें. तांचो एकलो पडलो 12 एकलो पडलो आनी एकलो फटवलो फटी मारलें नेगार केलें आनी एकलो दुबावलो आनी एकलो बाकीचे सकट धांवले ताका सण. ताच्या कश्टांच्या वेळार कोणी सांगाता रावोंक नात. मागीर पाद्योन म्हणल्या वरी पयशिल्ल्यान कितें घडटा नाटक पळयल्ल्या बरी पळयल्ले आसले हे 12 जाण. लागीं 3 वर्सां सांगाता वचून अजापां पळोवन शिकोवन आयकून ताच्या सांगाता खावन जेवन पियोवन आसले मनीस शेवटी मोरनाची सावळी आंगार पडली म्हणटच सुकारी मारले त्या सुरविल्ल्या 12 पैकी सक्कड म्हणयेत. कांय एकलो दोग विश्वासी रावल्यात. ती चरित्रां तशें सांगना. जुवांव आनी पेद्रू पयस इल्लेशे आसले. तरी उपरांत देवान ह्या 12 जाणांक पयलें तांचें अविश्वासीपण आसलें तरी कपटपण तांच्या जिवितांत दिसलें तरी पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्तान तांकां दिश्टीक पडोन आनी तांकां पवित्रोत्म दिवन अशें बळवंत केलें की जुवांव एकलो सोडल्यार बाकीच्या 10 जाणांनी वा 11व्या जाणाच्या जुदासाच्या जाग्यार आयिल्ल्या मत्तियास हाणें 11 जाणांनी आपली गोमटी वा आपले हात पाय हेरांच्या तबेन दिले तांकां लगड काडच्याक. तरी पूण जेजू थंय दवरलो विश्वास मात तांणी सोडूंक ना. सक्कड मरण पावले, मार्तीर मेले, रगत वारयलें आनी तांच्या अस्कतकायेंत समयाचें बोळ दिश्टीक पडलें. तर कापटपण नातलेंगी कापटपण आसलें, बेनातलेंगी आसलें, भिवकूरपण वा एका तराचें खावजेणी नालिसाई बेजाराई ह्या सोमयाक आमी कित्या पाटलाव केला म्हणलें सवाल खंडीत जावन तांकां उदेलें. आमी तुजे खातीर सक्कड सोडलां म्हणून पेद्रून म्हळें. आनी निमाणें सोमयान तांकां अशें बळवंत केलें की आदेश दिलो वसा सगळ्या संवसारात शुभ वार्ता प्रगट करा. हांवें शिकयल्लें शिकया, तुमचें न्ही, हांवें शिकयल्लें शिकया आनी लोकांक म्हजें शिस करा. तांकां पवित्र स्नान दिया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आनी हांव तुमच्या सांगात आसतलों संवसाराच्या अखेरी पर्यंत म्हणलें उडास दवरा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तांतल्या गडीतांतलें एक गडीत त्या निमाण्या आदेशा पयलें जें घडल्लें जुवांवच्या वांजनांतलें तुमी आयकलें. जेजू पेद्रूक विचारता 3 पावटी नेगार केल्ल्याक 3 पावटी ताणें सई घालच्याक वय म्हणच्याक ना म्हणल्यान वय म्हणच्याक. सिमांव योनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय. तो विचारिना ताका पेद्रू, हांवें नांव दिल्लें तुका पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय म्हण विचारना. त्या दीस ताका पेद्रू म्हूण उलो करना. ताच्या बदलाक सिमांव, कित्याक सिमांव सिमांव देवसरान तुका नाडचे खातीर येदोळूच मांडणी घाल्या, आलोचन केल्या, तरी हांवें तुजे पासत मागणें केलां. तूं फाटीं परतल्या उपरांत म्हळ्यार तूं पडटलोय तें खंडीत. तूं फाटीं परतल्या उपरांत तुज्या भावांक थीर कर, घट कर म्हणून ताका आदेश दिल्लो. अस्कत्यांक देव विंचता. पेद्रूची अस्कतकाय जेजू बरी जाण आसलो तरी त्या अस्कतकायेंत ताचें बोळ दाखोवच्याक आनी हें काम मनशाच्या बळान न्हय बगार देवाच्या कृपेन जाता म्हणून दाखोवन दिवंक जेजून अशें केल्लें. सिमांव योनाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय.
सोम्या तूं जाणाय, सोम्या तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून. कोणा एका मनशाक 1 कोटी विचारल्यारच बरें लागना तो म्हजो मोग करताय म्हणून. कितें दुबाव गी म्हण विचारतात. दुसरे फावटी विचारल्यार तुका समजना गी. तिसरे फावटी विचारल्यार तूं तुज्या वाटेन वच, हांव म्हज्या वाटेन येता, तुका पत्केणी ना न्हय. सादारण असले प्रतिक्रिया दिवचे संदर्भ आसतीत तरी हो पेद्रू मात सोम्या कळवळ्यांनी म्हणल्या बरी, तळमळ्यांनी म्हणल्या बरी सांगता तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून. आनी न्हीज जावन निमाणें मरतानाय म्हज्या सोम्या बरी तकली वयर पांय सकयल वचून मरोंक हांव पावोनय. म्हाका गुंडाया, म्हजी तकली सकयल करा, पांय वयर कर, म्हाका कुर्साया म्हणून मागुल्लो. कुर्सार मरचे आपलें भाग म्हणून चिंतुल्लो. तेंसाईच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें ताच्या पत्रांत, हांव एक वडील क्रिस्ताच्या कश्टांत भागीदार, आनी क्रिस्ताच्या कश्टांत भागीदार जावंक ताणें आमकां आपयलां. तुमच्या ताब्यान दिल्ल्या हिंडाक भोविश्वासीपणान, भो मोगान, जबाबदारेन चलया. पेद्रू केदींच सांगना हांव पडोवंकूच ना म्हणून. पयलें म्हणटालो चवेत, पूण जेन्ना जिवन क्रिस्ताक तो भेटलो, पवित्र आत्म्या मार्फत तो पवित्र जालो, बरलो कृपेन, ताच्या उपरांत सोम्याचे कश्ट आनी मरण ताचो कुरीस ताच्या जिविताचो संतोश आनी बंदेर जावंक पावलें. आज देखून ह्या आमच्या भावाकी आपल्याच सक्तेचेर ताणें विश्वास दवरचो न्हय. आपल्या सक्तेचेर विश्वास दवरशी जाल्यार तूं आविल, तूं कापटी जातलोय, फोडकिरो जातलोय. आनी आज तुवें घेवची सोम्या जेजूची मर, जी तुजेर हात दवरच्या मार्फत, तुजे हात त्या लावच्या मार्फत दिवची ती पुसून काडून नातली मर तुज्या विरोध तीर्प दितली. आनी तूं बरो वा खोटो, नीज मनीस वा कपटी म्हणून तातूंच रुजू जातलें. देखून सत्रायकर आज कितें घेवंक वेताय तें खरेंच सोम्याच्या कृपेचेर पातयेवन घेवंक तुवें मुखार सरजय. सोम्याचो मोग, ताचें बोगसाणें निरंतर तुका मेळटलें. तशें म्हळ्यार तूं पडोवंकूच पडचो नाय म्हण हांव सांगना. बगार पडल्यारी सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून बुडतेल्या पेद्रून मागल्या बरी तुवेंय म्हणा जाय, सोम्या म्हाका बाचाव कर. आनी तो वळू सोमी तुका आयच्या पयल्या वचपांतले मिसांव दितलो. सुरेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत असल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दंडसतल्यांक सौकासाय आनी सुरेस्पराचें दया माया पासारचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. हें जावं दी तुज्या जिविताचें मंत्र, हें जावं दी तुज्या जिविताची साल आनी तुज्या जिणये पयणाक उजवाड. आतां गवळी बाप ह्या जाकी दिक्षा घेवंक आसा त्या उमेदवाराक सवाल करन. ताणें घेवंक आसा ती जबाबदारी ताका सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. म्हज्या मोगाळ पुता, ह्या जगपण घेवंक मुखार सरच्या आदीं आनी ह्या परजे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पळोवंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पासो प्रामाणीक सहा वावराडी जावन आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मणियारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटूंक आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मणियारपण फावो ते परी जाणवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा. देवाच्या महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवंतपणाक आनी पवित्र सभेच्या साली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुट, विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुका खुशी आसा. तुज्या ताब्यान दिलेल्या परजे पासत देवाची दया जोडचे खातीर थांबा नासतना मागणें करची जबाबदारी पाळूंक तुका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेष्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली
ताचे लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा. एक याजक क्रिस्तोचो सेवक आनी बिस्पाचो सहा वावराडी ताणें तसो वावर बिस्पाचे कुशे प्रमाणे विधेयपणान करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलोलो सेवक आपल्या बिस्पाक आनी ताच्या जाग्यार येतेल्याक विधेयपणाची बसवणी करता. तूं याजकी मणयारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बेसपाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण कर. याजकी मुनेरपण चलोवंक देवाचो आदार आनी संत भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आमी संत भक्ताची लतीन गावया आपल्या कलतेपणाचो गुर्त जावन उमेदवार ह्या वेळी वेदी मुखार सरपडतलो. आमी सर्व उबे रावया आनी भक्तीपणान दिंबे गेल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, याजकी मणयारपणाक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सर पदवेदार देवबाब आपली सुबाम सर्गींची देणी वतू म्हणून मागया. Sumya kakutkar, Sumya kakutkar, Krista kakutkar, Krista kakutkar, Sumya kakutkar, Sumya kakutkar, भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान मिंगेली आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान देवदूतांनो आम्हापासून विनंती करा. भाग्यवान सुसे आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान स्थानिक सुमा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान पेद्रो आणि पावलो आम्हापासून विनंती करा. भाग्यवान सुमा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान मोरी मागदलेना आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान स्तेफाना आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान क्लोरेसा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान तांत्युगाच्या इनासा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान आग्नेसा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान पेरकुतवानी फेलिसिता आम्हापासून विनंती करा. भाग्यवान ग्रेगोरी आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान आगोस्तिनी आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान आतानाच्या आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवान भाजीला आम्हापासून विनंती कर.
भाग्यवंत मूर्तीना आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत बेनेडिक्ट आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रान्सिस आणि दुमिंगा आम्हापासून विनंती करा. भाग्यवंत फ्रान्सिस सावेरा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत सुवामारी वियानी आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत तेरेसा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत सियोनाच्या कात्रीना आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत तोमासा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत सुवाम प्रीता आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत सिस्टर अल्फोन्सा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत जुआन पाऊल दुसऱ्या आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत सुसेवासा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत फ्रान्सिस आलेसा आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंत कुसाचे मोरिये आम्हापासून विनंती कर. देवाच्या समेत सांता भोगताना आम्हापासून विनंती करा. प्रसन्नसा निवाराम काये सोम्या सर्वायटांतली निवाराम काये सोम्या सर्पांतली निवाराम काये सोम्या सर्पांतली निवाराम काये सोम्या ससनाच्या मोरणांतली निवाराम काये सोम्या तुझ्या मनशावातराच्या गुटावरवी निवाराम काये सोम्या तुझ्या मोरणाने पुनर्जीवन कोणावरवी निवाराम काये सोम्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यावरवी निवाराम काये सोम्या आम्ही पातकी तुझे लगे मागता वायकंका तुझ्या पवित्र सभेक सलयानी सांभाळ तुझे लगे मागता वायकंका पाप सैबक आणि समेत स्वर्गांच्या मणियरांक तांच्या बेसां सांभाळ तुझे लगे मागता वायकंका सर लोकांक गुरवो शांतानी शांती लागी हाड तुझे लगे मागता वायकंका आमकां तुजे सेवेन खडकरांनी सांभाळ तुझे लगे मागता वायकंका या विसलेल्या आशीर्वाद दी तुझे लगे मागता वायकंका या विसलेल्या आशीर्वाद दी आणि पवित्र कर तुझे लगे मागता वायकंका या
विसरलेला आशीर्वाद दे, पवित्र कर आणि अभिषेक कर. तुझे लागे मागता वैकुंठा, जेजू जिव्या देवाच्या पुता. तुझे लागे मागता वैकुंठा, Krista aikamka, Krista aikamka, Krista dăien aikamka, Krista dăien aikamka. सर्वेस्परा आमच्या देवा, या तुझ्या सेवकाचेर पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद आनी याजकी कृपेचें बळ दी. तुझे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पिता. तुझ्या गणित उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. धर्मदूतांनी विसरल्या पवित्र सभेच्या सेवकांचे तकलेर हात दवरून मागोवन तांचेर आनी तांच्या वावराचेर पवित्र आत्म्याची मजत मागली. आतां गवळी बाप विसरल्या हात दवरून सोम्याच्या ह्या जागपणांत ताका बगेदार करता. उपरांत हांगासर हाजर आशिल्ले सर्व ह्या जाग तशेंच करतले. ह्या जाकांनी विसरलेल्याच्या तकलेर हात दवरतना पवित्र आत्म्याचें गीत गावचें. आतां गवळी बापू वेंचलेल्याचेर संस्करणाचे मागणे म्हणटलो. आमी संस्करणाच्या मागण्यांत वांटो घेवया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, तूं आमकां पाव. तुजे तावन सर्व मान उपजत आनी सर्व पदवी तूं वाडटाय. तुजे वरवीं सगळें वाडटा आनी थीर जाता. जाणवान थिरायलेले तुजे मांडावळी प्रमाणे मनशांक तूं दिसान दीस अदीक संपूर्णायक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचे मणियारपण तुवें स्थापलां आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलोय तेदना तांचे सांगाती आनी मणियारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक तुवें विंचले. अशें अरण्यान मैजेक तुवें दिल्ली जाणटी कांय 70 बुदवंतांक पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रितीन परतून परतून समारंभाच्याक तांकां फावत आसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांडावळीन सरेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदुतांक सगळ्या संवसारार बावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोणदार दिले. देखून सरेस्परा आमी तुजे लागीं मागता, आमच्या अस्कतकायेक आदार लाभय. कित्याक इतली व्हड आमची अस्कतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सरेस्परा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक याजकपणाची पदवी लाभय म्हणून आमी मागता. पवित्रपणाचो ओत्मो ताच्या काळजांत नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचे घेतलेले आदारी वर्गाचे मणियारपण तो सांबाळूं आनी आपल्या साली वरवीं हेरांक भाग्यवानपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारार पावं आनी सर राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता सवें एकवटून देवाची एक पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. याजकी वर्गाक उबारल्या आमच्या बाबाक तो क्रिस्ताच्या याजकपणांत वांटेले म्हणलें स्पश्ट करूंक ताका आतां फिरगज विगार मिसाची मुस्तायकी नेसयतात. जेजू क्रिस्ताक आमच्या श्रेष्ठ याजकाक बापान पवित्रत्म्यान मागलोलो मिसाचें बलिदान आनी हेर संस्कार भेटोवंक फावो जायशें आतां आमच्या नव्या याजकाचे हात पवित्र परमळीत तेलान मागतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्याचे सत्तेन मागलोलो. क्रिस्ती परजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदानां भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. आतां गवळी बाप नव्या याजकाचे हाती उंडो आनी वायनाची काल्स दिता आनी ताचें जिवीत जेजून कुर्सार भेटयलेल्या बलिदाना सारकें पवित्र सभे पासून भेटोवंक उलो दिता. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र परजेची दानां घे
तूं करताय तें समजून घे जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. आतां गवळी बापू एकवटसो आनी माया मोगसो गुर्त जावन नव्या याजकाक शांती दिता. उपरांत हांगा हजर आसले सर्व याजक नव्या याजकाक शांती दितात आनी ताका याजकी वर्गान स्वागत करतात. हे वेळी या फुडा हांव तुमकां म्हणलें गीत गावचें. या फुडा हांव तुमकां सेवाक म्हूण उलोक सोरा बागार मोचे गीत म्हणटलो मोचे गीत म्हणटलो गिया तुमचे पवित्रत्म्याक पारागलिता तोच तो जागावा आपले खुशे तुमकां धाडटलो गिया तुमचे पवित्रत्म्याक पारागलिता तोच तो जागावा आपले खुशे तुमकां धाडटलो हांवें तुका विसल्यार तुमी जावन म्हाका विसूंक ना तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा मेस्त्री हांव जावन आसा गिया तुमचे पवित्रत्म्याक पारागलिता तोच तो जागावा आपले खुशे तुमकां धाडटलो गिया तुमचे पवित्रत्म्याक पारागलिता तोच तो जागावा आपले खुशे तुमकां धाडटलो. आतां नवो याजक गवळी बाप आनी हेर याजका सुवें पयले फावटी मिसाचें बलिदान पेटयता. ह्या दिशेन ताच्या मोगाच्या आनी लोकांतावन काणिको स्विकार करता. हे वेळी आमी काणिकेचें गीत गावचें. मंगल बाबा भक्तीन तुमकां भेटयता स्वीकार तूं करी बाबा भुरगीं तुजी म्हाका स्वीकार कर पावन कर ही काणी आमची मानून घे ओपून घे ही काणी आमची
देवांचो आशीर्वादीत कर म्हूण मागता त्याग आमचे जिणेचो स्वीकार कर पावन कर एकाली आमची मानून घे ओपून घे एकाली आमची स्वीकार कर पावन कर एकाली आमची मानून घे ओपून घे एकाली आमची म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. देवा तुज्या याजक आनी तुज्या वेदी भोंवती तुजी आनी तुज्या परजेची सेवा केल्ली तुका जाय जाली. तुज्या सेवकांचे मणयारपण तुका सदां मानच्याक आनी तुज्या पवित्र सभेन सदां तकता तसलें फळ ताणी दिवच्याक ह्या यज्ञाच्या बळान दयेन फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळ जावं उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासनीक कराराचो परम याजक कसो मागलो आनी तुजे अपरिमीत मोगा येवजणेन हे ताचें एकच मणयारपण पवित्र सभेंत चालू आसचें म्हूण तुवें निर्मिलें. आपणायलेले परजेक तो नैस रायाळ याजकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणां विसून काडटा आनी अशें तें हात दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मणयारपणान भागीदार जावंक पावता. मनशा कुळाचे सडवणेचें बलिदान ताच्या नांवान नवसरूंक आनी तेच बराबर तुज्या भुरग्यांक पास्काचें जेवण वाडूंक तो तांकां मणयारी नेमता. तुजे पवित्र परजेक मोगान चलोवंक उतरान पोसूंक आनी संस्कारांनी घट करूंक तो तांकां आपयता. तुजे सेवे आनी भाव भयणीचे सडवणे खातीर आपलें जिवीत भेटोवंक आनी तशेंच तेच क्रिस्ता सारकें जावन तांणी तुका बावडताची आनी मोगाची थांबा नासतना गवायकी दिवंक जागयता. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Thank you.
बापा कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजातून जमयता साई देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक काराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावट तसो गुटू परगटुया बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मय भोव भगेवंत आमकां मुरयेच्या आनी तिचो पती सांजुजेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या सान फ्रांसीस डिसेल्स आनी समेस्त भक्त सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता सर्वेस्पराम ही संधानाची बली आख्या संवसाराची शांती आनी सोडवण संपूर्ण करूं ह्या संवसारांत वाड सुरे तुजे पवित्र सभेक तुज्या सेवका फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता समेस्त गवळ्या आनी आज पवित्र सभेचो याजक जावन संस्कारलेले ह्या तुज्या सेवका आनी सगळ्या संस्कारलेल्या सेवका आनी तूं आपणायत आसाय त्या सगळे परजे बराबर भोंवडतांत आनी प्रिती मोगांत तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवाळ्या बापा संवसारांत पडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक
आनी तुज्या इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक ददोशी जातले म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तिरग्योन म्हणया. आमच्या वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतां राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. शमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आम्ही भेटयल्या आणि सेवल्या ती दैविक बली तुझ्या याजकांक आणि सगळ्या तुझ्या सेवकांक जिवीत दिवं अशें सासणीक प्रिती मोगान तुका एकवटून तुझ्या महिमेक फावो ती सेवा करूंक ती पावो क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. विश्वासीपणान याजकपणाचे कायदे तुवें पाळच्याक पवी सभा घडलोलो आनी चलयतलो सर्वेस्पर देव आपले कृपेन तुका निरंतरी राखो. तोच तुका ह्या संवसारान दैवी प्रिती मोगाचे सेवक सताचो साक्षी आनी संदनाचो विश्वासी म्हणयारी करूं. बावरत्यांक जिवो उंडो आनी जिविताचें उतर दिवं ती अदीक आनी अदीक क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकवटांत वाडच्याक तो तुका खरो गवळी करूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सगळ्यांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आशीर्वाद घालूं. आता नवो याजक आपले प्रथम याजकी बेसांव आमकां दितलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर्व आमी एक घडी बसया. मग चनो नवो याजक बाप आविल वेगस ह्या वेळार उपकार आठवणेची 2 उतरां उसारूंक आमचे समोर येता. अधिक मानदीक दोतोर पीटर पॉल सल्दाना आमच्या गवळी बापानो प्रोविन्शियलचो प्रतिनिधी रेव्हरंड फादर जॉन्सन पदील MSFS मानदीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस आमच्या विगार बापानो याजकानो धर्मीक भाव भयणीनो कुटुंबदारानो सैर्यानो फिरगसकारानो आनी म्हज्या मोगाल इश्ट मंत्रानो तुमकां सर्वांक नव्या याजकाचे प्रणाम. पयल्यान पयले हांव दिन वाजता सोम्या देवाक फिरगस पात्रोन आनी म्हज्या मेळाची पात्रोन दुकी सायबीन आनी सान फ्रांसीस दी सेल्स फ्रांसालियन मेळांत एक याजक जावन म्हाका फाव केल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्घ दितां. आज म्हज्या जिवितान वडत्या संतोशाचो दीस. सर्वेस्परा देवान म्हाका ताच्या मिसावा खातीर मागलोलो पवित्र दीस. ह्या पासून हांव सर्वेस्परा देवाक दिन वाजतां. हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावडटा मंगलो दिएसीजीचे गवळी बाप अधिक मानदीक दोतोर पीटर पॉल सल्दाना आयच्या ह्या बागी दिसा म्हाका याजकी दीक्षा दिवन याजकी वर्गाक म्हाका उबारला. गवळी बापानो तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या गवळीक वावरा पासून म्हजें मागणें तुमकां बसयता. हांव कालसतां उपकाराक रेखता म्हज्या पापा मायनसो. म्हाका क्रिस्ती कुटुंबान जळम दिवन क्रिस्ती बावट्यांत आनी देवबिरांतीन वाडोवन आज देवाची पवित्र आल्तार सोडोवंक म्हाका तुमी आदार दिला. मागण्याच्या त्यागाच्या आनी सॅक्रिफिसाच्या फलाद्वारे हे आज साध्य जाला. हांव उपकार बावडटा प्रोविन्शियलचो रेव्हरंड फादर मॅथ्यू प्रोविन्स ऑफ ईस्ट आफ्रिका आनी प्रोविन्शियल प्रतिनिधी रेव्हरंड फादर जॉन्सन पदील MSFS रेक्टर ऑफ फ्रांसेलियन सेमिनरी मोरगोरो. थँक यू डियर फादर.
सदांच म्हज्या सांगाता रावन म्हाका प्रेरिपीत केल्ल्या म्हज्या मोगाळ विगार आयवन मायकल रॉड्रिगस बापानो तुमकां हांव ऋणी जावन आसा. ह्या दिसांनी सर जबाबदारी आपल्या खांदार घेवन बऱ्या तरान चलोवन व्हेल्ल्या ह्या तुमच्या सहकाराक आनी निस्वार्थी सेवेक हांव सदांच आभार जावन आसा. हांव आभार म्हणटा म्हज्या सर फॉर्मेटरांचो, सुपिरियरांचो, चव याजकांचो, धर्मीक भाव भयणींचो, क्रिस्तचो कोरो पटलावदार जावन प्रेरण दिल्ल्या तुमच्या ह्या उदा मनाक हांव सदांच ऋणी जावन आसा. आयचो कार्यनिर्वाहक फादर सुनील प्रवीण पिंटो, कोविंताची सिस्टरां, म्हज्या मोगाळ भाव भयण्यांचो, कुटुंबदारांचो, सैऱ्यांचो, वाड्याकारांचो, फिरगसकारांचो, मॅन्युफॅक्चरांचो, गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो, अल्तार भुरग्यांचो आनी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचो हांव कालसतान उपकार बावुरतां. सर्वांक देव बरें करूं. आता डॉक्टर बाब जॉन्सन MSFS रिलिजियस मेळाच्या वडिला तर्फेन उपकाराटोंची 2 उतरां उलोवंक फुडें येता. आय रिक्वेस्ट फादर जॉन्सन फाजील, the rector of Franciscan Study House, to speak a few words on behalf of the provincial and the MSFS congregation. Dear Right Reverend Peter Paul Sardana, the Bishop of Mangalore Diocese, dear Father Ivan Rodriguez, the parish priest of this parish, Vittel, and Reverend Father Avil Vegas, the new priest, my dear confreres, priests, sisters, brothers, and all those who are gathered here. I'm sorry I don't speak Konkani, so I'll speak a few words in English. I stand here on behalf of Father Matthew Taratugundel, the Provincial Superior of the Missionaries of St. Francis de Sales, East Africa Province. Please receive heartfelt thanks and appreciation on the part of our Reverend Father Provincial Superior for your great service and assistance and for ordaining our new priest, Father Avil Vegas. Thank you very much. And I extend my heartfelt thanks to Reverend Father Ivan for his cooperation and making this event a wonderful one with his guidance and support. And I wish all the best to Father Avil Vegas, and I was told to announce his appointment. He is appointed as the Assistant Parish Priest of Lububu Parish in the Archdiocese of Tabora, the first mission place of the missionaries of St. Francis de Sales in the African continent. So we wish him all the best for his mission, and I thank you all for your prayers and support. Thank you very much. आता आमचे मोगाळ गोळी बापू नव्या याजकाक आणि कुटुंबाक आपल्या मोगाळ उतरांनी उल्हास येतले. मोगाच्या भावा भयणीनो, एका प्रधान सेवकाक याजकी दिक्षा जोन याजकी मणियारपणाक उबारचें खरेंच एका बिस्पाचें भाग. कित्याक म्हळ्यार ताका एक हात चड, एक आदार चड. मंगळूर डिएसिसींत हो आमचो नवो याजक वावुरना जाल्यारय रजेर आयिल्ल्या वेळार खंडीत हांगासर वावुरतलो विटलांत आनी इतर जाग्या कडेन. तशें आमच्या डिएसिसीन ताची सेवा आसतली आनी प्रत्येक जावन ताचें मागणें ताणें बेटयतावन बसयलां आनी आज केल्ली बसवणी चडाव उत्सुकतांक उडास उरता. देखून फादर अविल तुका हांव शाबासकी म्हणटा, शाबास पटयता, देव बरें करूं म्हणटा. तुवें काडिल्लें मॅट सोम्याच्या आदारान काडिल्लें आनी तें पुर्तेपणी जिणयेच्या केरी पर्यांत विस्वासीपणान सांबाळूंक तो सुसोमी तुका आदार जावं. तुज्या वडिलांक प्रत्येकजान बापायक आनी आवयक हांव उल्हासितां, देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कुटुंबांत आमच्या आवय बापायन गेल्लो बावार्थ ल्हानशें सासवाचें बी तें
प्रायतेगीत गुणांचे गुणांनी वाडोवंक देवाक आनी मनशांक मानवांच्या बरी चलोवंक आमकां आदार जाता. आमचें सुरवेलें इस्कॉल, आमचें कुटाम, आमचे आवय बापाय, आमचे सुरवेले शिक्षकां आनी जिणेंत अखेरीक मस्त कश्ट येता आसतना ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमकां कोणाचोय उडास येना बगार येवचो आमच्या आवयचो आनी बापायचो. तांकां आमी उलो मारचें माय पप्पा तशें म्हणोन. आनी तशें एक वडिलां जावन कुटुंबाचीं वडिलां जावन आवय बापाय जावचें वर्तें भाग खंडीत जावन लग्नाच्या संस्कारांक. आनी अशें ह्या आवय बापायचो एक पूत सोम्याच्या सेवेंत वावुरता पयसल्या गांवांत तांजानियांत आफ्रिकांत किस्वाहिली भास शिकोवन त्या भाशेंत उलोवन लोकांक जेजू थंय ओडून. आनी सभारान थंय प्रत्येक जावन मस्त दुर्बळे थंयसर आसात, कश्टांचो जागो. आनी असल्या कश्टांच्या दुर्बळकायेच्या जाग्यार सोम्याचे मिसांव सांव फ्रांसीस सालेसाच्या मेटांनी चलोवन ताच्या भक्तीपणान आनी ताच्या जिणेच्या रिती सांबाळून हें मुंदरसून वरचें खंडीत जावन एक वर्तें देणें. सांव फ्रांसीस सालेस मोगाक नावाडलो पण म्हणटालो जर सांव फ्रांसीस इतलो बरो आनी इतलो मोगाळ देव कितलो बरो जायनाका म्हणून. आनी जर आज त्या मेळांत आसचो आमचो भाव अनिल आविल वेगस इतलो बरो देव कितलो मोगाळ आनी बरो जायनाका आमी उद्गार काडचे तसल्या स्थितीर आसा. पयसल्या गांवांत आपल्या कुटुंबांतून पयस तरी धार्मीक कुटुंबाक लागीं आसून लोकांची सेवा करूंक हें दिल्लें आपोवणें ताणें स्विकार केलां. ताच्या आमच्या मागण्याचो खंडीत जावन ताका आमी बासयता. म्हज्या मागण्यांती हांव तसो उडास काडटां. ताच्या रेक्टराचो प्रोविन्शियलाचो आनी हांगासर आसच्या ताच्या प्रतिनिधी फादर जॉन्सन असो हांव उपकार बावुरता. आनी सकट तरबेतदारांचो आवय बापायच्या उपरांत तरबेतदारां प्राथमीक शाळा तावन आमचें शिकप जाता पर्यंत आनी उपरांत ह्या जागी तरबेतींत कोणें सक्तांनी वांटो घेतला. आध्यात्मीक डिरेक्टर, तांचे तत्वशास्त्र जीव आनी देवशास्त्र आनी इतर शिकप दिलेल्या तशेंच जिणेची रीत आध्यात्मीक जिणेरीत स्पिरिच्युएलिटी शिकयल्ल्या ताच्या वडिलांक त्या जिणेरीती विशयांत अभिमान बगून मुखार सरोंक कुमक केल्ल्या समेस्तांचोय हांव उपकार बावुरतां. आनी हांगासर आसल्या तुमा समेस्तांचो प्रत्येक जावन विगारांचो बघा आयवन मायकल रोड्रिगस मस्तूर आठवड्याचे दीस हे आज 2-3 मोर्नां आसात. फाल्यां हे आसात. म्हाका फाल्यां येवंका, परवां येवंका, ताच्या परवां येवंका. हांव येणेंत आसतां. तशें आसतना ताणें 2 पांयांनी न्ही 4 पांयांनी वेचें पडटा. आनी असल्या स्थितींत गुवळीक बेटेचें कार्यक्रम पोर हॉलाचें उक्तावण आज वर्द तिसल्यान मोर्नां तिसल्यान इतर सभार संगती आसात म्हणटास्त राटावळी मदें राटावळ बऱ्या वयर बुरकुटी आसा तरी ताणें जबाबदारेन हें काम केलां. ताका हांव शाबास म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर रस्त्या सकट ह्या जाकांक हे आमकां एक साक्ष पळय सभा जिवी जिवाळ आसा म्हणून धार्मीक भयणी ह्या जाग दाखयतात देव आसा, देव आसा. ना जाल्यार हें सकट एक नाटक जाता. आमची जिणी एक नाटक केवल एक आडंबर. हो आडंबर न्ही. देव आसा, जेजू आसा, जिवंत आसा, आमच्या मदें आसा. दिसना तरी आमचे मारिफात दिसता. मदर तेरेसाक एक फावटी विचारलें खंय भुरग्यांनी, मदर तूं केदाळय आमच्या कडेन म्हणटाय देव तुमचो मोग करता, देव तुमचो मोग करता म्हणून. आमकां देव दिसना तर ताचो मोग तो आमचो मोग करता म्हूण कशें कळचें. शिशु भवनाच्या भुरग्यांनी विचारले वेळार मदर म्हणाली खंय, भुरग्यांनो देव तुमचो मोग करता कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हाका धाडलां तुमचो मोग करूंक. हांव आसा न्ही हांगा, हांव तुमचो मोग करूंक आसा न्ही. ताणें धाडनातलें जाल्यार हांव आसती हांगा. देखून हांव तुमचो मोग करता देखून देव तुमचो खंडीत मोग करता म्हणलें स्वस्थ म्हणून. आज ह्या जाकांनी धार्मीक भाव भयणी आनी क्रिस्तांव भावार्थी लोक आसा जाल्यार देव आसा आनी आमचो मोग करता म्हणलें स्वस्थ. आनी त्या मोगाक लागून
फाटीमोग दिवच्याक हें मडयारपण ताणें आमकां दिवचें. आमी लोकांतय तसो मोग परत प्रतिफलन करूंक दाखोवंक संवसाराक देवाच्या राजाचे शेगूण दाखोवंक देव आमकां आपयता. सकट समुदायाक, सगळ्या लोकांक, गांवडती लोकांक, सक्तांक, याजकांक, धर्मिकांक आनी लायक परजेक देव आपयता आसतना त्या सक्तांचो एकवट हाडच्याक एका याजकाक सोम्याच्या नांवान पवित्र सभेचें मस्तक आनी गवळी जावन कसो जेजू आसा ताचें प्रतिरूप जावन ताका नेमतात. तशें आसतना तंजानियाच्या त्या गांवांत ही स्वाहिली भाशेंत प्रत्येक जावन तांच्या मोगाच्या भाशेंत तांचे कडेन चलोवंक, तांचे थंय क्रिस्ती भावार्थ वंपोवंक आनी साबारांच्या जिवितांत नवो बरवसो घालूंक हो आमचो भाव सकून दी म्हूण सांगून बरें मागून म्हजी उतरां अखेर करता. तुमकां सुमेस्तां देव बरें करूं. मंगळ गवळी बापूनो नव्या याजकाक आनी कुटुंबाच्या बरें मागल्याक देव बरें करूं. येदोळचो तुमी सांगले प्रकार पोरसोनवार आयल्यात, आज आयल्यात आनी मुखले 3 दीस आमच्या संगात आसतल्यात. विगार बापाची पुरासान समाधानान बदलून दी आनी तुमचो सांगात सगळे फिरगस कुटुंबा उल्हासूं दी म्हूण हांव मागतां. मगचनो फिरगस कुटुंबाक दोतोच काय एकलो तरणाटो याजक जाला, पूण सगळें फिरगस कुटुंब कालच्या दिसांत हांव दुखेस्ती जाला. ह्या फिरगचेंतली तेगा जाणां मलगडी देवाधीन जाल्यात आनी तांच्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागलां. आज सांजेर 4 वरार विटला फिरगचीची दोगां मलगड्यो स्त्रियो मार्सेलीन डिसोजा दुकी सायबिनी सुबाडो तशेंच पी.टी. तेरेजा नित्या दरवाडो तांची मरणाची रीत चलतली सांजेर 4 वरार. तशेंच पवित्रत्व वाड्याची अपोलीन लोबो हिच्या मरणाची रीत फाल्यां सांजेर 4 वरार हांगासर चलतली. सरल्या ह्या तेगाय भयण्याक ससनाचो विशय मागता. तशेंच दुखेस्त कुटुंबाक आमी बुजयता. गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेंबीरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेंबीरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेंबीरांत म्हाका ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी संगी आसतना बेंबीरांत म्हाका ना.
पोरणे तणासले कडेन चोरो म्हाका तो सोदून दिता उदका लागीं व्हरून म्हाका तानीक म्हज्या तो पियेवंक दिता सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी संगी आसतना देविरांत म्हाका ना सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी संगी आसतना देविरांत म्हाका ना